चलो माझ्या गोंयकारांनो हांव आमचा नाग्या आहा आमचो सोयरो म्हणटा तो राजेन ते पळय वीडियो काडटा पळय वीडियो काडटा पळय हांव आतां नाग्या आहा आमचो सोयरो पिड्यार जाला राजेन पालयेकर म्हणून नागेचो एकदम फामाद तो ड्रायव्हर तो एकदम फामाद आयज तेणी मरे अशें टॅक्सीचो धंदो केला म्हाका दिसता आमचें कोण करचें ना हे आतांचें पुर्वत करचें ना हे पळय इतलो ताका क्रावड जाला हांगा हो तुमच्यान पळयात आं पळया हो आमचो राजेन नागेकार नाग्या रावता पालयेकर तो म्हणजे आयज थिएटरान भाडें मारून मरे इतले बरे भाशेन तेणी आपले हें दवरलेले बरे भाशेन लोकांशीन बरेपण दवरलेले आनी तो सकाळ फुडें मरे म्हापसा भाडें मारूंक वयतालो आनी येवन मरे गाडी लीक करून सारकी ताका तेन्ना फिएट कार आसली तेजे कडेन सगळ्या भावा कडेन तेजे राजना कडेन आनी अनिला कडेन दोगूय बरे बेस्ट भाडें मारताले केन्ना तेंचे मरे म्हाका आयकोन येवंक ना अशें कोत्रापण तेंचें भावा भितर केन्ना जावंक ना आतां हांव म्हजो सोयरो म्हणून हांव तेजे मरणाक गेल्लो हांव वायट दिसलें म्हाका 10 दीस पयलीं म्हाका मेवलोलो आनी सदांच सांगतालो हांव म्हणजे टॅक्सीचो धंदो सरकारान काबार केलो म्हणून आनी आयज आमचो आमदार म्हणटा मायकल उबा आसलो तेन्ना तेणी पासून कांय केलें ना म्हणटा तो आपणें सांगलें म्हणटा ताका खूब आमच्या पुर्वजान हो जाणटे एक टॅक्सीचो धंदो दवरलेलो तो काबार केलो म्हणून आनी तूं कितें तरी कर म्हूण ताका सांगलेलें म्हाका सांगतालो तो तूं एक बरें काम करता म्हणटालो व्हिडियो काडून आनी लोकांक दाखयतालो म्हणून टॅक्सीच्या बाबतींत गोवा मायज कशें येयलें आनी कितें केलें तें फुडलो व्हिडियो आनीक काडटा हांव दाखयता आतां हांव मरणाक गेला हे पळय नाग्या असलो क्रावड इतलो वय ताका म्हाका दिसता इतलो कोण हेज्या मरणाक इतलो लोक जावचो ना केन्नाच आयज पुलीस पासून दवरल्या पळय थंयसर पळया तुमचें चला बरा पळया बाबा आयज मरे हांव नागवा आहलो आमचो राजेन पालयेकर मरे हें संवसारांतून गेलो तेजी डॅड जाली तेजें मरण येयलें एकदम मरे वायट दिसलें म्हाका आनी आमच्या लोकांक दिसलें सगळे टॅक्सीकारांक आयज हो एक मनीस मरे बरो आसलो हांव मनीस सगळ्यांक बरे भाशेन वागतालो रे तो आनी तेणी असो एक धंदो केलो ताणें मरे आदी रे म्हणे जाले 40-50 वर्सां सुमार तेजे कडेन मरे फिएट कार आसली दोगांय भावा कडेन अनिला कडेन आनी राजना कडेन म्हापसा मरे बॉम्बेची बशी येयले काय ना सकाळ फुडें 4 मरे बाबडे थंवटाले भाड्यांक आनी भाडी मारली काय ना 4-5 घरा कडेन येताले रे घरा कडेन बरी गाडी बरी धुताले रे सारके चकाचक च्या पियेताले मरे आनी सुशेगाद मरे न्हिदताले
मागीर सांजचे कितें करताले ते टिटोजा कडेन ते भाडे मारूंक वयताले 8 9 ते आख्खी रात ते भाडे मारी पळय आं कित्याक लागून जाणां मरे म्हाजे कडेन मरे तेन्ना एक फिएट कार आहली 10 म्हणून 10 हांवें कोणाची घेतलेली हांव रातचो कितें भाडी येयली मरे हांव व्हरोन सोडटालो भितर आनी राजनाक सांगतालो राजन जे भाडें हांवें सोडलां ते तुमी हेका गेस्टाक बरे भशेन हाडून ताका पावय म्हणून कांय नजो म्हणलो आमी बरे भशेन ताका पावयता म्हणाले अशें मरे बरो धंदो करून तेंच्यांनी बरो विस्वासान कोणाक फुटींग कोणाक करनासतना कांय करनासतना आयज टिटोजाचें नांव तेंच्यांनी बरें दवरलें नागेकारांनी हांगा गाडी टॅक्सीचो धंदो करून त्या गेस्टांक सांबाळ्ळें म्हणून जाणा मरे पळय 10 दीस पयलीं मरे तो म्हाका मेवलो हांव म्हापसा वयतालो मिटराक लागून पळयत काय म्हणलो म्हाका अरे बाबा म्हणालो आयज आमचे युनियनान आमचे इतले उलयले ही मिटराक लागून स्पीड गव्हर्नराक लागून आनी ते कोवा मायसाक लागून उलयले हो मोहीन गतीचे पाड पडला म्हणून आमी जेव्हा आतां मिटराचे पयशे भरता 4,500 हय रे म्हणालो हो सरकार तुजो आनी म्हाजो न्हू म्हणालो सरकार म्हणालो फटींग मनाचो धंदो जाला अशें उलयलो तो आमी बाबा आजी मरे खूब त्रास काडले देवान मरे आमकां हो जल्म दिलो तो सारको म्हणालो आतां फुडले पिळगेचे मरे खूब त्रास म्हणालो फुडली पिळगी आमी त्रास काडले रे हे आतां काडचें ना म्हणालो म्हणून आमकां देवान आमकां बरे भशेन हो जल्म घातलो फुडले पिळगेक आमकां जल्म नाका म्हणून आतां दिलो आमकां पयलीं सारकें राजन म्हणलें तुजें म्हाजें मरे मत तेंच आहा रे म्हणलें आमी त्रास काडले मरे बाबडे म्हणलें ते फुडें म्हणलें भुरगे त्रास काडचे ना आनी फुडले पिळगेक म्हणलें बरें आसचेंय ना म्हणलें कित्याक लागून ना मरे हो सरकार धवडीरो येयलो न्हू कोणाचेच बरें करूंक ना रे सगळे वाटेन फंडान घातलें तुवें आतां गोंय सांगलें आमी बरे भशेन भाडे मारून पोट भरताले आवय बापायक बायलांक भयणांक सगळ्यांक आमी पोसताले तेन्ना आतां पोसूंक जायना म्हणालो तर कित्याक रे म्हणलें हे गो आम्हाला टॅक्सी येता गाडयांचो धंदो हो सरकार गाडयांचोच म्हणालो आनी आतां तें काडलां मरे म्हणलें तेणी आपणा घर म्हणून म्हाजें घर म्हणून आरे तूं सुटलाय काय म्हणालो हे तेजें घर म्हणालो पयलें म्हणालो उदक चोरून येला मरे म्हणालो आतां गोंयचे मरे जागे चोरपाक तांकां घरां बांदपाक फाल्यां म्हणालो आमचेर मरे खोट मारतले म्हणालो आमी पोर्चुगीज गोंय धांवडले तो आमकां हे धांवडटले म्हणालो म्हाजेर म्हणलें तुजें सारकें रे म्हणलें हांवें म्हटलें मरे ना गेलो आयज आयकोन येयले हो भायर पडलो म्हणून हांव देवा कडेन मागता तेंचे फॅमिलीक तांकां सगल्यांक मरे राजनाच्या आशिर्वादान तांकां मरे सुशेग मेवचो म्हणून कित्याक जाणाय तेणी मरे बरें मागून गेलो तो कितें आतां वयता वयता तुमकां हांव सांगता सगळ्या गोंयकारांक आयज हो राजेन म्हणटा तो खरें ड्रायव्हर तेणी नांव दवरलां तेन्नाच नांव पिड्यार करूंक नासलें तेणी आनी आतां तुमी जाणा कसले लूट मार कितें जाता ते तुमी पळयता दोळ्यांनी जाणाय हे तुमकां हांव सगळ्या टॅक्सीकारांक सांगता नॉर्थाच्या आनी सावथाच्याक फुडें मरे हो टॅक्सीचो धंदो उरोंक ना आमचो तेंच्यांनी सांबाळलो म्हणून आयज मरे आमचो सरकार फुडले पिळगेक हो आमी आमचो धंदो दिवंक सोदिना हो धंदो मरे फकत गाडयांक दिवंक सोदता आयज हांव मोहीन गजून सांगता हे आतां कोणाक एटॅक येता हे आतां टेन्शनान मरे बाबडे काबार जाले धंदो ना म्हणून त्या मोहीन गजून कळना तुका जाल्यार कितें एटॅकूय वचना तुका कांय जावचें ना तूं बरो मारून वयतलो कशें दिसता जाणा मरे पूण हांव देवा कडेन मागता आमच्या असल्या टॅक्सीकारांक असली त्रास सांग जायना म्हणून म्हणटा हांव कित्याक जाणाय आमी जायते त्रास काडले बाबा भोगले आमी कितें पळयले संवसार पळयलो सगळें पळयले पूण फुडें कितें तें आमकां कांय समजना हें तुमी चिंता बाबा म्हणून म्हणटा टॅक्सीकारांक सांगता आमचे आदले जाणटे आहा ते हो धंदो मरे आमी सांबाळून दवरुया राजिना भशेन आनी फुडें पिळगेक आमी बरें दाखोवया चला हे सरकाराचे पार पडला आमी कितें करुया सरकार आमचो न्हू रे बाबा हो सरकार हेंचो तेणी पासून म्हटलेलें खंय मायकलाक आरे बाबा हे तूं कितें करताय तें कर सारकें बरें कर लोकांचें बरें कर हे बरें तेणी म्हटलेलें न्ही हे जाणालो हांव आमी मिटिंगेक गेले आमकां सांगतालो तो
तूं हो एक व्हिडियो काडटा आनी दाखयता लोकांक म्हणून ते गोवा मानशाच्या बाबतींत जाणा सारकें उलयता तूं म्हणालो राजेन ही तुजी उतरां केन्नाच हांव विसरचो ना हे म्हाजे तकलेन आसतले आनी म्हाज्या मनान आसतले चल बाबा देव बरें करूं म्हणटा असले कोणाक जावं नाका म्हणटा हांव चल